माझे नाव स्वेदा शिंदे। हांव म्हापसाच्यान येतालें। हांगा म्हजी एक क्लास आसलेली, टेलरिंग क्लास। तितून हांव टिचर म्हणून शिकयतालें। हांव तांकां इतकेंच सांगूंक शकता की आतां तुमी इतके शिकला पळय 3 म्हयन्याचे, तेणी तुमी कंटिन्यू हातीन घ्या। शिकोन तशेंच रावले जाल्यार तुमकां कांयच करचो ना। हातीन डेली तरी एक 4-4 दिसांनी तरी एक कितें तरी शिवले न्ही जाल्यार तुमचे ते तकलेन उरतले। शिवत रावा, कोणाचे शेजाऱ्यांचे जावं, घरांतले जावं, भायले कोणाचे तरी धाकटी धाकटी ऑर्डरी घ्या आनी चालूच दवरा तुमचे शिकपाचे शिवपाचे चालूच दवरा। नाल्यार यूट्यूब आसा, आतां यूट्यूब फॉलो करून तुम्ही डिफरंट पॅटर्न्स करूं शकतात। न्यू पॅटर्न तुम्ही क्रिएट करून तुम्ही करा स्वता। आणि ग्रुप केला पळय त्या ग्रुपाचे तुम्ही फोटो सेंड करा की आपूण केला म्हणून। माझे नाव राजश्री नाईक। हांव किटला लॉजार रावता। आमकां ही टेलरिंगाची फॉर्मां मिनिमान दिल्ली आनी आमकां सांगलेलें की तुमी टेलरिंगाक येता जाल्यार सगळीं येया, शिकोया म्हणून आमी। आनी ताका लागून आमी हांगा शिकपाक येयलीं। आतां आमकां तिणें टिचरीन शिकयलें, ब्लावज, शर्ट, चुडीदार सगळें शिकयलें। शॉर्ट्स शिकयला, शर्ट ते आमी आतां शिकलीं। आनी लास्ट आयज आमचो लास्ट दीस फेअरवेल आमचे आयज। कितें दिसता? बरें दिसता शिकून। आनी फुडें वाडोवंक जाय अशें दिसना? हो, जाता जाल्यार वाडयलें येता न्हू शिकपाक। म्हजें नांव श्रुती भगत। हांव कोयमावाड्याचें आनी हांव हांगा शिवणीक येतालें। आतां शिवणीक येवन आमी कपडे शिवंक शिकलीं आनी हो हांवें शिवला। आनी म्हाका हांगा येवन बरें दिसलें कित्याक आमी आमचे कपडे शिवंक शिकलीं अशें म्हणून। आमी आमच्या हातीन अशें शिवल्या आनी आयज आमी लास्ट डे आमचो। 3 मंथ्स आमी टिचर स्वेदा आमकां शिकयताली आनी आयज आमी लास्ट सगळ्यांनी आपापल्या हातीन कोणी शिवला तेंच्यांनी घालून आयज आमी येयला। ओके, कशें कितें ट्रेनिंग जालें तुमचें? वेरी गुड, इट वॉज वेरी गुड फॉर अस की एटलिस्ट आमी आमचे टॅलंट कशें आहा तें आमी दाखोवंक शकले आमच्या लायफाकूच की बाबा आमी हय करूं शकतात म्हणून। पयलीं दिसतालें की स्टुडंट येताली ती क्लासीक कितें शिकतली अशें कांयच दिसनासलें। मागीर इल्लें इल्लें शिकोवंक स्टार्ट केलें न्ही, तेंच्यांनी इतके बरें इल्लें इल्लें शिकले की बरें बरें तेंच्यांनी कितें कितें आपूण स्वता शिवले, स्वता आपूण घालून हें केले ड्रेस। बायलांक म्हणटा ते अशें खूब कोर्सीस आसता की टेलरिंगूच न्ही की टेलरिंग शिकलें म्हणून जायना, तेजो कितें तरी उपयोग करूंक जाय, आपल्या स्वता खातीर तरी उपयोग करूंक जाय। आतां भायर शिवोंक गेल्यार कितके म्हारग, सो आपल्याक तरी आपलो तरी स्वताचो शिवोन घालूं शकतात। आतां अशीच येयला ती सगळ्यांनी आपले स्वतानी आपले आपले शिवोन घातलेले आसा। ते क्लासीक सगळीं जाणां येयल्लीं आसा। शिकली आमी पयलीं पेपराचेर कापूंक तिणें आमकां शिकयलें। सगळ्यान आमी मजाय केली, शिकली, सगळ्यांची अशी वळखूय जाली आनी बरें जालें। आतां फुडें कितें करतली? फुडें आनी असो कोर्स जाल्यार आनी शिकतली न्हू आमी, दीस जाल्यार आमकां। आनी कितें आतां घरा शिवतली बीन तुमी? शिवतली। माझे नाव सलोनी संतोष च्यारी। हांव हल्दोणा किटला रावता आनी आमच्या आयच्या क्लासी आयज आमचो लास्ट डे आयज। आतां आमकां शिकोवन आयज काल 3 म्हयने जाले आमकां टिचरींग हें करता आमी येयला क्लासीक। आमकां टिचरींनी खूब कितें कितें शिकयलें, ल्हान बेबी फ्रॉक पासून सगळें, ल्हान फ्रॉक म्हूण, बेबी फ्रॉक म्हूण, चुडीदार आनी नायटी सगळे आमकां कितें बायलांक जे कितें ब्लावजां 3-4 तरेची ब्लावजां शिकयली आमकां। सिंपल ब्लावज, सादे ब्लावज, कटोरी ब्लावज, 4-5 तरेची ब्लावजां ती आमी बरे भशेन शिकले आनी आयज हांव ताका शिवोन घालून येयल्ले आसा। कितले म्हयने लागले तुमकां आतां? आमकां 2.5 म्हयने कशे लागले सारके। ओके,
मातशें त्रास जावंक ना पयलीं शिकपाक? हय मातशें जालें पयलीं कळनासलें आनी आतां आमकां आतां शिवूंक मातशें कळटा त्या खातीर आमकां बरें दिसलें. घरा कितें करताली हरशीं तुमी? घरा आमी बेश्टी आसताली बसून मोबायल पळयताली आनी हेवटेन तेवटेन बेश्टी पासव्यो मारताली न्हू. आतां हांगा येवन मातशें शिकोवंक मेळ्ळें कितें आनी आतां आमचेच कपडे आमकां शिवोवंक मेळ्ळे. म्हजें नांव निलिमा भारत चोडणकर. हांव पैमावड्यार रावता. टेलरिंगाचे कोणें आमकां सांगलें टेलरिंगाचे कोर्स येता पंचायत दिता आमकां म्हटलें पार्टिसिपेट जाता म्हणलें आनी फॉर्म आमी हाडली. एकूच फॉर्म हाडले हांवें ते झेरॉक्स काडून कोणा म्हज्या फ्रेंडांक दिल्यो आनी टेलरिंग म्हाका लायक आसा पण करुया म्हटलें फुडें सरूया. घरा तरी हावज वायफ आहा. बरें दिसलें. हय येयली हांगा क्लासीक येयली पण टिचर बरी आहा आमकां उमेद येयली आनी टिचरी आमकां कटींग शिकयलें आनी आमी शिकली आनी सुद्दां वाडोवंक शकता जाल्यार आमी रेडी आसा. रेडी आसा. कितें कितें शिकले तुमी? आमी पयलीं ल्हान भुरग्यांची शिकयलें आमकां टिचरीन. मागीर व्हडल्यांचे ब्लावज साडी पेटीकोट सगळे साडी ब्लावज पर्कस सगळें शिकयलें आमकां. टिचर कशी आसली तुमची? टिचर बरी एन्जॉयेबल. आमी एन्जॉय करता केलें आनी बरें सगळें हॅप्पी. सगळें फ्रेंडशीपूय आमची बरी वाडली सगळ्यां कडेन. बेगीन बेगीन आमची धांवपळ जाताली खूब सकाळची. गांवागांवची चाव दी हे दी ते करून हांव बेगीन बेगीन येतालें जेवणाचें मातशें कितें करतालें. मागीर एका देडाक सुट्टाली न्ही तेन्ना मागीर आमी कितें थोडे अर्दे केले अर्दे मागीर वचून करतालीं. सगळ्यांक थँक्यू म्हणटाय ते. हांव सगळ्यांक टिचरीक आमच्या सुविधा टिचर आनी नाताली ना तांकां हांव वचून कोर्स आसलेलो पळय ते पयल्या म्हयन्यांनी हांवें तांकां सगळे ल्हान भुरग्यांचे ड्रेस शिकयले. बॉर्न बेबीचे ड्रेस सगळे लंगोटी पासून ते ल्हान भुरग्यांचे जाल्ल्या भुरग्यांचे ड्रेस शिकयले. आनी मागीर आमी दुसऱ्या म्हयन्यान तांकां युनिफॉर्म व्हडल्या भुरग्यांचे फ्रॉक जावं नायट ड्रेस शॉर्ट पॅन्ट ती सगळे कवर केले. आनी आमचो तिसऱ्या म्हयन्यान आमी तांकां चुडीदार आनी ब्लावज चुडीदार डिफरंट फॅशनेबल चुडीदार सगळे आनी डिफरंट टायप ऑफ ब्लावज आनी पॅटर्न सगळे आमी सगळे भितून शिकले. तांकां शिकयले सगळे भुरग्यांक आनी ती बरे भशेन ते घालून बी येयला चुडीदार सगळे आनी ब्लावज पण तेंच्यांनी शिवून खूब घातले. तांकां खूब उमेद दिसली की आमी स्वता ब्लावज शिवला नाल्यार बाजारान व्हरोन दिवपाचो पडटालो. आपूण स्वता शिवून आपले इतको बरो फिटींग जालो म्हणून तांकां चड आनी उमेद येयला. म्हजें नांव शारदा भगत. हांव पैमावड्यार. म्हाका पयलीं अशें कांय शिवोंक बी कळनासलें तें हांव हांगा येवन शिवपाक शिकली आनी हे आतां आंगार घातले ते हांवें कपडे शिवले. कितें कितें शिकयलें तुमकां? ल्हान भुरग्यांचे कपडे चुडीदार साडी ब्लावज. आमकां एक साडी ब्लावज शिवतले जाल्यार आमी 100 रुपीसाचो कपडो हाडलेलो आमकां 500 बी फारीक करपाक पडटाले. ते आतां आमी हांगा येवन आमी आतां शिवता आमचे. तितून आमकां खूब फायदो जालो. घरा आतां कितें करतली शिवतली तुमी? घरा आमी आमचे शिवतले. एक्सपिरियन्स म्हाका मातशें थोडे म्हाका कळटाले. तेज्या वयल्यान मागीर म्हाजे एक्सपिरियन्स आनीक आनी वाडत गेले आनी तेतूंतल्यान म्हाका खूब कितें शिकपाक मेळ्ळें. आनी आतां आयज आमकां हे लास्ट डे आमकां टिचरीन आपयला ते आमचे सगळे घेवन म्हाजे कितें कितें केलां तें हाड म्हणून सांगलां. टिचरीन कशी सुरवात केली तुमची? टिचरीन आमकां फर्स्ट डे आमकां बेबी नॅपकीन ल्हान स्मॉल बेबी फ्रॉक मागीर निक्करी पॅन्ट्स चुडीदार पॅन्ट टॉप्स सगळे 3-4 तरेची टॉप 3-4 तरेची पॅन्टी प्लाझो पॅरलर मागीर सादी पॅन्ट. आतां शिवंक जाता तुमकां? हय हय. आतां कोणेय येवंक जाता तुमकां? हय हय. ही क्लास घेवन म्हाका न्ही खूब बरें दिसलें. म्हाका वस्ता दिसलें की ही पयलीं कांय शिकचू ना अशीं भुरगीं म्हटल्यार हांगासली खेड्यांतली चडशी अशी शेतां बितां करपाची. पण तेंच्यांनी इतकें कितें शिकलें न्ही की बरें तेंच्यांनी शिकलें आनी बरें केलें तेंच्यांनी. तांकां सदांच दिसतालें की टिचर फाल्यां आमकां कितें शिकयतली नवें. डेली आमचो एक आयटम न्यू आसतालोच. सो आदले दिसा टिचर फाल्यां खंयचो आयटम शिकयतलो फाल्यां आमी कितको कपडो हाडपाचो ना कसलो कपडो हाडपाचो अशें दिसतालें. अशें म्हाका बी आयकून न्ही बरें दिसतालें की तांकां बी इंट्रस्ट आहा हांकां नवें नवें कितें शिकोया. एक्चुली आमचो 2 म्हयन्याचो कोर्स आसलेलो
हांकां इंट्रस्ट असो पळोवन हांवें वस्ता मागोन घेतलं की आनी एक म्हयनो आसून हांकां शिकोवया कितें तरी तांकां तरी उपयोग जातलो म्हणून आनी एक म्हयनो आमी एक्स्ट्रा वाडोवन घेतलो तांकां शिकोवपाक. आमकां हे शिकून आमकां तितून आमची कोण आमची नातालीन मिस तेणी आमकां हे केलें आमकां एडवायस केलें आमकां अशें क्लासीस स्टार्ट जाता. कोणाक तुमकां येवपाचें आसा जाल्यार तुमी येया, कोणाक येवपाचें तेंच्यांनी नांवां दिया आमचे कडेन. मागीर आमी निलिमा कडेन आमची सगळीं नांवां दिलीं, तिणें ती नांवां मॅडमी कडेन दिली. आनी जेन्ना आमचें सिलेक्शन जालें पळय तेन्ना आमकां मॅडमीन सांगलें तुमकां एड केला म्हणून, तुमी 14 तारखेच्यान तुमच्यो क्लासीस स्टार्ट जातल्यो तेन्ना तुमी येवचें म्हणून. तेन्नाच्यान आमचे क्लासीस स्टार्ट जावन आमी आतां येयल्ली आसा आनी आमचे 3 म्हयने हे कंप्लीट जाल्ले आसा. बरे भशेन आमी शिकल्या. आमी वॉर्ड मेंबराक ते वॉर्ड मेंबर आमच्या दारान येयले आनी आमकां आनी विजय साळगांवकर तेणेन आमकां सांगलें अशें आहा म्हणून आनी नेटीनूय सांगलें आमकां म्हणून आमी तेका थँक्यू म्हणून सोदता आनी आमचो नेटीक तेका थँक्यू म्हणून. खुश नाही क्या ती खुर्ची हांगा हाडटा ती खुर्ची हांगा हाड या आदली खुर्ची चल ही माझी स्टुडंट आसा, तिने आपूण ब्लाउज स्वतः आपूण शिवून घातला. तशेंच तिने कमीत कमी म्हाका 5 काय 6 ब्लाउज तिने आपूण स्वतः आपूण शिवले. 5 पॅटर्न दाखयले, ते 5चे 5 तिने पॅटर्न केले आणि हो बी त्याने आपूणच शिवून घातला ब्लाउज. ही एक स्टुडंट आसा अनिता, तिने नायरा कड सलवार शिवला. माझ्यात कडसून त्याने मटेरियल घेतलेलो. आधी त्याने पयर एक्झामी खातीर आमी एक आयटम शिवपाक लायलो, तेन्ना त्या एक्झाम आयटम म्हणून शिवलो आनी बरो शिवला आनी सारको फिटींग आसा. हे तशेंच एक स्टुडंट आसा, त्याने कॉट सेट शिवला. हो आतां न्यू फॅशन आसा, म्हणजे न्यू फॅशनेबल आसा ड्रेस आनी तो तेणे आपूण स्वता शिवून घातला. तिची पण फिटींग सारकी जाला तेका. ही एक स्टुडंट आसा, ती साडी तेची आसली लग्नाकडली, ती तशीच पडलेली आरमारीन कितके दीस जाले म्हणून तिने साडी घेवन तो एक अनारकली ड्रेस शिवला. तो इतको बरो दिसलो, तो साडीचो कसो तो अजिबात दिसना, सारकी फिटींग बरी जाला. ही एक तिची साडी आसलेली, खूप वर्सां जाल्ली, चमक्याची साडी म्हणून ती न्हेसनातली अशी आनी कशी बरी दिसना साडी म्हणून तशीच दवरलेली आरमारीन. तिने साडी आपूण हांवें ती हाडली आनी म्हाका सांगपाक साडीचे कितें जातले, थांब ना तिका साडी एकदा कापासर परत परत साडी घेऊन येताली. खरें सांगता परत परत साडी घेऊन येताली. हांवें म्हणली दाखयता, आमचो टायम येतलो पळय शिकोवपाचो तेन्ना तो दाखयता. पण हिजो हांवें पयली कट करून हो पीसीस आमी काडून कट केलो. तरी आनी एक साडी आसली ती तिने भितून लायनींग म्हणून ती साडीच घातला. तिने वयली साडी आनी भितूनच साडीच घालून तिने एक अनारकलीचो ड्रेस शिवला. हेंच्यांनी तशें तिगांनी न्ही पीसीस करून हे शिवला. जो आसा ते म्हाज्या कडेन कपडो घेवन तेणे फूल वयल्यान लॉंग पीसीस घेवन फूल पीसीस केला. तसो तेणे पीसीस करून फॅशनेबल केला. हातीक कितें कपडो पावनासलो पण चुकोन कितें तेजो कट जालो, कापता रॉंग जालो आनी चुकोन कट जालो. कट जावन तिका मागीर आयडिया दाखयली की मदीं जॉईन कर आनी एक पॅटर्न कर म्हणून. तसो तिणे आनी हिने तसो साडी आसलेली हेजी तिची काजरा कडली, ती साडी तिने असो तिका साडी साडीचो तिने एक असो अनारकलीचो ड्रेस करून रेडी केलो घालपा खातीर. हिने न्ही एक टॉप शिवला आनी पॅन्ट शिवला, हेची सलवाराची पॅन्ट. आनी हेजी न्ही धोती पॅन्ट हिने आपुणूच रेडी केला. हांवें दाखयली का कट करून, ती धोती पॅन्ट हिने रेडी केला. ही शिवताली हांगा घरा कडेन, पण हांगा कट करून व्हरताली आनी घरा शिवताली. हे तशें स्टुडंट येताले क्लासीक येवन बसताले पण डेली कट करून व्हरताले. पण तिने लास्टाक सगळे शिवून हाडून दाखयले पण म्हाका ऍडजस्ट करताले आपल्या टायमाचो. आनी हेंच्यानी चारांनी मी चुडीदार शिवला, आपण स्वतः शिवला. हेणेची पॅटर्न आपलो ओन केला. युट्यूबार पयला आसलो, मातशी आयडिया दिल्ली पण कितें बीड्स बी लावपाचे ते युट्यूबाचेर फॉलो करून तेणे सलवार हेचो चुडीदार शिवला. तसोच हेणे चुडीदार शिवला. म्हाज्यात कडसून कपडो घेतलेलो तेणे आनी हो एक सलवार शिवला. हिजो बी तसोच सलवार
सलवारच तिने केला शिवला आणि तिने पण एक्झामी म्हणून शिवलं सलवार त्याचं बरं झालं तर यांच्यानी ब्लाउज आपण स्वतः शिवला तिघांनी 4 तऱ्हेचे पॅटर्न केला सिंपल ब्लाउज क्रॉस पट्टेचं कटोरी ब्लाउज आणि तो फॅशनेबल पासून फॅशनेबल केला स्वतः शिवून घातला आणि म्हाका तरी दिसता तेंका फिटिंग ओके आसा पण ओके फिटिंग तुम्ही अशी कितें आसा देंवता शोल्डर बिल्डर नाही पीसीस करून लॉंग गाऊन शिवला फुल लॉंग केला आणि अम्ब्रेला फुल गाऊन विथ हे केला अम्ब्रेला फ्रॉक कितलो टाइम लागलो एका युनिफॉर्म सेंट थॉमस गर्ल्स स्कुलांतले म्हाजे चेडवाक युनिफॉर्म शिवपाक हांवें दिल्लो पूण तेका तो टेलरान न्हू शिवला पण बरो जालो ना म्हाका म्हणलें मम्मा तूं शीक आनी म्हाका शिव दे म्हणला तेणी तो ओल्ड पयलीं शिवलो पण हांव थोडे दीस घातलो आनी म्हाका हांवें तुका मागीर रोखडोच कपडो हाडलो आनी शिवलो आनी तो होच शिवला हे युनिफॉर्म ते घालूंक सोदता म्हणटा आतां चड लूज जाता व्हडलो आतां सारको फिटींग जाला तेका आनी ते होच घालून वयता युनिफॉर्म शिवपा लागून Nothing is more fulfilling than your students doing exactly, especially on her behalf I'm talking, that whatever was thought of when 2.5-3 months back when we sat here and we said that take time, come out, learn something, it is a skill today, can generate revenue, whatever that is later, ते फुडें पण सद्याक एक टिचरीक आपल्या भुरग्यांनी मनापासून जे कार्य केला तेज्यान फुलफिलिंग आणि काय ना उमेदीची खबर आणि काय ना सगळ्यांक तुमकां शाबासकी आणि चड बरें दिसता की तुम्ही घालूनच आयले म्हणल्यार ते कांट मेक आउट द डिफरन्स एट ऑल सो व्हेरी गुड 2 महिन्यांनी इतले शिकल्यात आमकां आणि म्हणजे एक पंच मेंबराकूय ट्रेनिंग आता बाकीचे 11 मेंबर आहा पळय तेंकां सगळ्यांक फुडल्या 2 मिटिंगेक सगळ्यांक एक गिफ्ट हाडूंक आहा तेका सगळे मेंबर मेल मेंबराक तांकां शर्ट आणि फिमेल मेंबराक एक कुर्ता नेटी सुपरवायझर असतले कपडो अरेंज करूया कपडो अरेंज सेकंडली त्यांची मॅडम आहा शी इज फ्रॉम दी हँडीक्राफ्ट ओके डजंट मॅटर सो वी गव्हर्नमेंट इज इन्वॉल्वड handicraft department we are very grateful and thankful that they don't sit in the offices but they are going village to village, ward by ward, encouraging women. Tomorrow one of you may be a very good entrepreneur in this field. They are atun धंदो स्टार्ट करून पुढे तुमचो धंदो फाल्यां बरो व्हडलो जायत आनी तुमी एकामेकाक हेल्प करून एकामेकाक कामूय करूंक शकता सांगूंक जायना कोणाच्या मनान विचार आहा जाल्यार फुडें सरपाक काय हरकत ना सो गव्हर्नमेंटाचो आमी आभारी आहा पंचायती वाटेन जे आमी कितें हेल्प करूंक शकताले रेंट जावं कोऑर्डिनेशन जावं कितें सो आमची मेंबर बाय नेटी इंचार्ज आली आणि बबिता स्टुडंट प्लस इंचार्ज ही डावन बोर्ड पंचायत मिटिंग आमकां रावच्यो डमुय हा शिवण शिवता बरें रावया म्हाका तितलो टायम मेळटालो लेट येवपाक त्या निमतान सो इट्स अ व्हेरी गुड इनिशिएटीव वी आर व्हेरी हॅपी आउटकम इज बियॉन्ड एक्सपेक्टेशन हांगासर पयल्यारय गमता की बाबा खरेंच मन लावन काम केल्लें आहा आनी शिकपाच्या मनान येवन टायम वेस्ट करनासतना तुमी तुमच्या टायमाचो बरो उपयोग केलो म्हणून हांव देव बरें करूं म्हणटा जितले जाण इन्वॉल्व जाले म्हणजे चड करून टीचर स्किल डेव्हलपमेंट कोर्स सो एक ती स्किल सारकीच शिकोवपाची आसता ती सारकी बरे भशेन शिकयल्या म्हणून गमता तेजो आनी प्रमाण दिवपाची गरज ना इवन सगळ्यांचे कितें कितें आहा दाखयलें कॉट सेट मागीर ते अनारकली आनी ते साडयो इतले वर्सां भितर कितें आहा ते काडून तांचो बरो वापर जाला ते पळोवन आयकोन बरें दिसता यू मे हॅव लॉट ऑफ क्लॉथ वीच यू कॅन मेक यूज ऑफ भुरग्यांचे जायते कितें केल्लें आहा सो all the best for you and if there's any help required from the panchayat side you can always approach any of our deputy sarpanch also is here you can approach and tell if we can find a solution to a problem we are open to it so I thank madam and most importantly the teacher you have to clap for her I'm 100% sure तुम्ही एक पण तेका थँक्यू म्हटलं असतलें बट एक फॉर्मल थँक्यू पंचायतीच्या वतीन तुम्ही स्वीकार करा सो थँक्यू व्हेरी मच for initiating this skill on ourselves.
हय कोऑर्डिनेट करपाक नेटी म्हणाले आपण सुपरवायझर नेटीन काय शिकूं ना सो नेटी सुपरवायझर ते दॅट ऑल्सो जॉब इज अ जॉब टू अरेंज अँड कोऑर्डिनेट. Sonal madam, thank you for your efforts to bring smiles on everybody's face, including mine. Thank you. When I moved to Goa 4 years ago, and when I moved here, I had already been working with villages and working with handicraft, teaching, training women for handloom and making fabrics and garments and all that. When I moved here, I felt that in this area there is no stitching, no garment making, nothing. So I said, okay, let us see if we can do something about this and bring some kind of skill over here, so that you can, like sir said, that you can become entrepreneurs or start your own business someday. And it was just as a thought, it came into my mind, and I said, okay, let me find if there is a possibility. And I was introduced to Natalie, and she was very enthusiastic also about this. And the government helped us, and I went and met the government people. They had this program of training women for stitching and various other skills. And all of you came in very enthusiastically. I'm very, very happy to see that you didn't know anything, and now you all are fashion designers also. Very good. So first of all, thank you, Munta. Teacher, she has done a good job. Sonal madam. Sarpanjab also, because whatever help he could give, he has given. Anuradha for giving this place. And तुम्ही सगळ्यांनी केले, and it was a success. आता after that, she has तिने सांगला की तुमका हेल्प करते. तुम्ही घरा शिवून हाडून तिची शिकवू येता. तुमका जाय जाल्यार तिची शिवून शिवपाक वचूं येता. If any help required, you can always come. We will help you. And thank you for your cooperation and support and for coming. All the best. सगळे थँक्यू म्हणटा की तुम्ही बरे कितें शिकली. हांवें शिकयलें तुमकां ना न्ही, पण तुम्ही पण शिकला तेजेर हें आसता. टिचर सगळी शिकयतात, पण भुरग्यांनी आपूण म्हणून स्वता शिकोवन हें करूंक जाय. पण तुम्ही खूब रिस्पॉन्स दाखयलो. पयलीं आमी ल्हान भुरग्यांचे ड्रेसान आसता तुमी बरें शिवल्ली हें केली. इल्ले इल्ले आमी फुडें युनिफॉर्म शिवलो, हें शिवलो, ब्लावज केले, आणि कितें वेस्ट मटेरियल पासून आमी तुमकां दाखयला सगळे तुम्ही हें केला. आनी हांगा सगळे डिस्प्ले केला ती तुमीच केला सगळे. पण पयलीं दिसतालें तुमकां बी जातलें काय ना अशें, पण मागीर कॉन्फिडन्स येवन तुमी शिवले. सो अशें शिवत रावा, हें करूं नाका. कोणाचे आपले स्वताचे शिवा, नाजाल्यार कोणाचे सायडीचे, कोणाचे फॅमिलीचे जावं आनी कितें हातीन दवरा. कटींग आसा पळय ते हातीन आसूंकूच जाय, शिवोंकूच जाय. म्हणजे अशें मदीं गॅप पडले न्ही जाल्यार सगळे विसरपाक जाता. शिवपाचें कंटिन्यू करा आनी अशेंच हें करा, आनी कितें तरी तुमी फुडें सरा. तुमचे हितून कोणाचे कितें ऑर्डरी घ्या, हें घ्या, आनी स्वताचे कितें तरी पांयार उबी रावा. अशें तुवें आमकां बरे भशेन शिकयलें पासियन्सान. स्पेशली म्हाका तो मशीन ट्रेडूच करूंक कळना जालें ना, पॅडल कळना जालें. बट टुडे आय एम वेरींग दिस दॅट आय हॅव स्टिच. सो टिचर कळटा कितले पासियन्स आसा ते तुका, आनी कितली स्किल्ड आहा आमची टिचर आमकां शिकोवपाक. देन आय थँक दिस गव्हर्मेंट की आमकां वो कोर्स हिंगा आल्दोनान हाडलो आनी आमकां सगळ्यांक वो ऑपॉर्च्युनिटी दिलो. आय थँक अ सरपंच. I thank Sonal ma'am who had this idea of ki stitching skill हाडूंक जाय आल्दोना, आनी आमची वॉर्ड मेंबर नेटी मॅम who made it possible to bring it to Aldona and then to get all of us to learn this skill. आनी आमची डेप्युटी सरपंच आनी बबिता मॅम ती बीन आहा, ती स्टुडंट आमची बबिता मॅम स्टुडंट बीन. सो I will say was course बरो सक्सेस जालो. All of them sitting here at the table, आनी the government, everybody who helped us. आनी I hope we continue to stitch and we move forward with a very good skill and good memories.